मॅडम काल हायकोर्टाने एक डिसिजन दिले बायपोल इलेक्शनाचे कॅन्सल म्हणून त्याच्यावर तुम्ही किती म्हणता? फोंडा इलेक्शनाक जे पळय इलेक्शन करू नाका म्हणून जर पोटनिवडणुकीचेर जो निर्णय दिला तो दिवपाक जायच आसतलो. आनी कितें आसना मरे पांगम हो खरो म्हणून जाल्यार गव्हर्मेंटाचो आदोगाद सामको सिनियर आदोगाद. तेणें खरें म्हणून जाल्यार गव्हर्मेंटाक पयलींच सांगूंक जाय आसलें बाबा तुमी हे इलेक्शन घेनाका, कायदो अमको आसा आनी तमको आसा, तेन्ना तुमकां हे इलेक्शन घेवंक मेळचें ना. बेश्टे कितें घेवन इतलो पयसो वेस्ट करतात, तेच्या परस ते घेवं नाका. म्हाका दिसता पांगमाकूच कांय खबर नाका कितें अशें दिसता. तुमकां खबर आसा एक नायक पिक्चर येयल्लें आमच्या अनिल कुमाराचें, कपुराचे अनिल कपुराचे जे पिक्चर येयले आमचो हो तेजो खलनायक आसलेलो तो आमदार आसलो अमरेश पुरी आवय ते पिक्चर इतले घातले तेतून डगडगीत दाखयल्या की कितले 10-15 एडवोकेट आसता आनी तेंची कामां कितें आसा, कितें करूंक जाता कितें ना हें अशें मातशें तरी तेतून ज्ञान दिल्लें आसा. आनी ह्या आदोगाद आतां जे आसा ते सगळे पांगम जाल्यार खंय करोडोनी पयशेच खावपाक आसा, लाखांनी पयशेच घेवपाक आसा. तेणें ही आयडिया दिवपाची न्हू बाबा हें इलेक्शन जावचें ना विदीन 6 म्हयनेच जर ताका पिरियड आसा जाल्यार तें जावचें ना. आतां आयलो कितें करताले तुका खबर आहा? हेज्या पयलीं न्हू कितें केल्लें की मातांनी साल्टाना म्हणनाका, संगीता परब म्हणनाका आनी राणे आसलेली अशी संगीता राणेच म्हाका दिसता ती हय. हांकां न्ही अशें जिखून हाडलेले भशेन केलें आनी मागीर डायरेक्ट अपॉयंटमेंट केलें आनी तांकां मागीर इलेक्शन केलें. आतां रवी नायकाच्या चेड्याकूय बी हेंच करतले. तांकां खबर आहा रवी नायकाच्या चेड्याक बापायक वालोर आसा तो चेड्याक अजिबात वालोर ना म्हणून. कालूच पळय तेंचे पळय आतां फडणीस येयलो इतलें हें केलो हार म्हणून हाडलो पळय तेतून श्रीपाद येयलो, प्रमोद येयलो, फडणीस येयलो आनी दामू बी येयलो आनी तो कॅन्डिडेट तो पयला ताका घेवकूच ना भितर तेजे बावड्याचे तोंड येदें जालें फिरमुसलेल्या भशेन. ही असली हेंची रीत. म्हणजे हांवें तुमकां सांगलें न्हू हेज्या पयलीं की लॉलिपॉप ते दाखयतात म्हणून सगळ्या लोकांकूय लॉलिपॉप दाखयलें आनी हें जालें. हे इतले सगळो खर्च हे हेंचे सोडून दी पॉलिटिक्साच्या लोकांक इलेक्शनाक रावंक जाय हेंचो खर्च सोडून दी. पण ज्या लोकांनी ऑर्डरी घेतलेल्यो म्हणजे चिकनाची ऑर्डर घेतलेली, कोणे आनी कित्याची भाजी पावाची घेतलेली, कोणी उदकाची घेतलेली, ते सगळे घेतलेले आपणान एक 100 पॅकेटां चिकनाची जर येता ताका कांदो कितलो कापूंक जाय, टमाट कितले कापूंक जाय, नाल्ल कितले कापूंक जाय हे सगळे हेंच्यांनी वेस्ट केले. हांकां खबर आसा हेचो चेडो येवपाचो ना जिखून म्हणून. त्या भाटीकाराक भरपूर लोकांचो पाठिंबा आसा आनी तो लोकांक लागून धांवता करता. पण मॅडम अशें आसा की तेन्ना गव्हर्मेंटचे पयशे म्हणटा इलेक्शनाक वयता एक्सचेकराचे पयशे म्हणल्यार आमचे पयशे आमकां ते आमचे पयशे वयता ते भितर आमचे गळो तेंचे सरकाराचे कांय ना. पण आतां हे ओपोजिशन पळय आसा काँग्रेस आसा आनी आम आसा. काँग्रेसीचीच धरया आमी आमाचे सोडूनच दी कित्याक तितलोसो कांय येना. पण तेंचो तो काँग्रेसीचो पयसो काबार करपाची ही आयडिया काय कितें? अरे भोटे हे मेले हे सगळे भोटे. तो पांगम त्यान फुडलो तेणें पयलींच सांगूंक जाय आसलें इतल्या दिसा भितर हें आसा हें आमी करूंक शकना. तेन्ना एकूच काम करात की तुमी आहा तें इलेक्शन करूं नाका म्हणून. हें झेत केला. प्रमोदाक कितें आसा खबर आहा मरे बसल्या कितें तिजोरी कशी कामां आतांच म्हणा 1000 कोटी तेणें रीण काडला. कोण फारीक करतलो? तो फारीक करपालो. तेणें भाटां बेसां घेतल्या ह्या आमच्या पयशांनी. स्कुटरीन भोंवपी मनीस हो हेणें इतले भाटां बेसां घेतल्या हे आमच्या कुस्तार जगता आनी अशें इलेक्शन करून सगळ्या लोकांक तेणें फोंड्याच्या लोकांक त्रासान घालून दवरला. हांव लोकांक एकूच सांगता सादूर जाया म्हणून. ह्या लोकां पासून सादूर जाया. त्या पळय रवी नायकाचे चेड्या ताका त्या हारा भितर घेवंक ना. तेजो कितली किंमत ते तेंच्यांनी दाखोवन ताका किंमतूच ना. आमकां किंमत हारा भितर आमीच तूं न्हू. तुका फक्त आमी उपकार केला आनी श्रद्धांजलीच्या नांवान वोट मागता लज नासलेले ते हांगासर पणजे तांकां मनोहर पर्रीकाराच्या नांवान श्रद्धांजली तांकां उगडास येयलो ना. त्या प्रमोदाक त्या उगडास येयलो ना. हांगा ताका उगडास येयलो. खंय तरी लोकांक लॉलिपॉप दिवपाक तो हें जाता. आनी आतां पळय ना हायकोर्टान जाल्यार ना म्हणजे ना आनी तो पांगम आनी झेत मारून उलयता. तो हांगासरलें हें थंयसरलें हें तसलें सांगता.
खरें म्हणून जाल्यार पांगमान तूं एडवायस दिवपी, तूं कोर्टान वचपी, तूं कोर्टाचे कितें कायदो आसा कितें नाका आसा तें अमरीश पुराक सांगपाक जाय. हे अमरीश पुरीच हे सगळे पळय आसा हे अमरीश पुरी. ह्या अमरीश पुरीक हें सांगूंक जाय. हो सांगना कित्याक हेका हें मेळटकूच जालें. ताका कित्याक पडला गोंयचें पाड पडना. तोय बी लंडनाक वचपाचो, तो लंडनाक वयतलो सगळी पोटली लागीं करता, तोय फरार जावपाचो. मागीर कितें हें असलेलें पोटनिवडणूक रद्द जावपाचे हे पयलीं पासूनच तेंचे सगळो प्लान आसलेलो. हो प्लान आसलेलो, हो व्हडलो स्कॅम काबार लोकांचे हेतून हें करपाक, भाटीकाराचो खंय तरी पयसो काबार करपाक, लोकां मदीं दिशाभूल करपाक आनी खंय तरी रवी नायकाक लागून आमकां कितलें प्रेम आसा हें दाखोवपाचें, सगळें दाखोवपाची दात एक आनी चावपाची दात एक अशें आमकां दिसता. हे असल्या हेतून न्ही हें आमचें गोंय न्ही सुरक्षीत उरपाचें ना आनी आमी सुरक्षीत उरता. रिणा परार रीण आमचो गळे, आमची नात्रां पत्रां सुद्दां रीणकारी जाल्ली आसा सद्या. आमची नात्रां पत्रां सुद्दां रीणकारी जाल्ली आहा सरकाराच्या ह्या कर्जा बाबतींत आनी ह्या मोडतोडीच्या बाबतींत. उगडास दवरा.